हॅलो माझ्या गोंयकारांनो, सावथ आनी नॉर्थ माझे सगळे टॅक्सीकार भाव तुमकां म्हाजो सगळ्यांक येवकार. आयज तुमकां खबर आहा न्हू टॅक्सीच्या विशू कितें चलता तो. आयज पळय ह्या प्रमोद सावंतान सांगलेले 10 तारखेर आमी कितें तुमकां कितें आहा तें सांगता म्हणून. जालें 2 मिटिंगेक मरे हांव वचोंक नाहलो, म्हाका सारकी खबर नाहली. हांव गोंडेसांक बिजी आसलो. तेन्ना काल आमचो रोहन कानोळकाराक हांवें विचारले, बाबा कितें विशीं कितें करपाचें, कित्याक म्हाका काम करूंक जाय म्हाजे गाडयेचें. तो म्हणलो कोणाची नांवां घेतल्या न्हू तेच म्हणल्यार वयतले, बाकीचे लोक वयचे ना, ते बेश्टी गर्दी करचे ना म्हणाले. तूं तुज्या कामाक वच म्हणलो. हांव गेलो आनी हांवें न्यूज पळयलो रे. चेतन आमचो कामत न्हू तो उलयलो आनी पळय म्हणलो फटींगपणां केली म्हणलो सीएमान. आतां चवथीच्या निमतान सगळे स्ट्रायकार वयतले जातले म्हणून हांकां पापड गोंय फुलयले आनी दवरले मरे. आमी मरे गोंयकार मरे सुशेगाद भाव आयकता रे. हांकां मरे फुडें आमकां गिन्यान ना रे, हांवें कितें करतलें सरकार म्हणून. पळय प्रमोद सावंत कसली फटींगपणां करता. आतां कितें जालां तेजें जाणा मरे. गणपती 1.5 दिसाचो पावयलो, 5 दिसाचो पावयलो, 7 दिसाचो पावयलो, 9 दिसाचो पावयलो आनी 11 दिसाचो गणपती पावयलो मरे. तेका कितें दिसलें मरे आनी गणपती ना. तो सीएम तूं जाणाय कानान भेरो जाला तो, ताका दोळ्यांनी सारकें दिसना. हे रे हे भावसर धरल्या दोग जाण तो दांडो घेवन भोंवता गो दिसना ताका रे. म्हाका दिसता कालच्या लोकांक पळयला मरे तेजी डायबिटीज वाडली आसतली म्हूण तो कितेंय उलयता. हे हांव प्रमोद सावंताक सांगता, आतां 21 गणपती आहा न्हू तो एक मरे तुजे गाराणें घालता हांव. ना तूं सुदारचो नाय. गाराणें हांवें घालता ना मरे. ह्या प्रमोद सावंताक 27 गोंयान दिश्टी पडचो ना म्हणून, गोंयान दिश्टी पडचो ना म्हणून हे घराणें घालतलो हांव तुज्या नांवान आनी तो मोहीन गुदिच्या नांवान, रोहन फटीच्या नांवान, मायकलाच्या नांवान, दिगंबर कामताच्या नांवान. कित्याक तो देवा कडेन उलयता न्हू तो सारकें सांगतलो. कानान सांगता ती खंय ताका फुडें कितें जातलें दिगंबराक विचारतलो, बाबा देवा गितार खंयचे सायडीक दाय सायडीक काय उजवी सायडीक आमचो लागले जाल्यार आमकां हे न्याय मेळटलो जाल्यार. जाणा मरे हे घराणें घालतलो हांव. जाणाय तुमचे मरे खूब जाले रे, खूब पाशेस पिड्यार. अरे आमच्या पांयार आमी धंदो करता तर तुमी आमकां धंदो करूंक दिना. तुमी कितले तरी खातेले रे बाबा, कितले खातेले तुमी, खातेले कितले. अरे एक टॅक्सीचो धंदो गोंयकाराचो धंदो हे फाटी कितें जाला खबर आहा मरे तुमकां. लोकांनी मरे लोकांची रीण काडून चवथ केल्या. रोडांक दुकां येता सांगीत जाल्या ते तुमकां पडला. तुमच्या घरान पापड भाजता न्हू रे, लोकांच्या घरान पापड भाजना. हय मरे जेन्ना मरे सीएमाक कळटले जे घरान कितें ना न्हू आनी ते रांदता आनी कितें खाता रे ताका कळटलें मागीर. पूण आज 27 मरे उगडास करता तुमकां सगळ्या गोंयकारांक. हेका निकळूंक नो काय फायदो ना तो. ही बायलां 2000 मेळटा 3000 उडयता आनी गोवाक सायना मिटिंगेक वयता. आज ह्या बायलांनी पळोवंक जाय हे गोवाची कसली परिस्थिती जाल्या ती. ही गोवाची परिस्थिती कसली जाल्या ती ह्या बायलांनी पळोवपाचें आनी 27 कितें करपाचें. कित्याक तुमी सतायता रे गोंयकारांक बाबा. आं येते फाटल्या तुमी असेंब्लीन एक कायदो तुमी पास केलो. कुंबलीच्या जाग्यार कोणी रावता तेंचे 400 मिटर तेंगे जागो दिवंक म्हणे ते रोखडेच जाले मरे. काय तुमचे वोटर म्हणे जाले, आमदारांनी सांगले हे पास कर म्हणून आनी कोणाच्या भाटकाराच्या घरान जाले ताका 300 मिटर जागो दिलो जाल्यार कोणी घराक जर भाड्याक दिले जाल्यार ताका खंय टॅक्स लावंक जाय म्हणटा आमकां खंय फायदो मेळूंक. अरे पार घडलेल्यानी तुमचे सारकेच फार फुटले रे. कोणाकूच सोडिना मरे तुमी, कोणाकूच सोडिना. सगळ्यांक टॅक्स करून ल्हान काबार केले मरे तुमी गोंयकारांक. कितें फुडें तुमी चिंतला रे बाबा. जाणा मरे बाबा पोर्चुगीज टायमार
अशें करूंक नासलें रे बाबा. त्या आजयेन आनी आमकां आज्यान सांगलेलें पोर्चुगेज टायमार अशें नासलें, एकदम स्ट्रिक्ट जाताले रे, कायदो सारको मांडटालो, रुला भायर वचोंक दिनासले. तुमी गोंयांत तुमकां रूल आहा रे, न्याय आहा तुमकां? आं येते मायग्रेनांक तुमी 400 मिटर जागो दिवंक सोदता आनी गोंयकारांक तुमी रोडयता. कसलें सरकार रे तुमी? पाड पडो रे, खरें तुमचें पाड पडो. तुमकां एकूय देव मरे तुमकां फोंडान घालिना रे. आनी तो आतां आपूण हिंदू जाला म्हणटा. मोहीन गुदिनो धोडयारो. आं ताजपण हे ITO ऑफिसराक सांगताय तूं तांकां कोण गाडी हेंचे हे मिटर चलना जाल्यार तांकां फायन घाल म्हणून. हे मरे हे ITO ऑफिसर आहा न्हू, तांकां मरे हक्काल आसूंक जाय आनी तांकां खबर आसूंक जाय हे टॅक्सीकार बाबडे करता तरी कितें, कशें दीस काडटा रे म्हणून. आनी कितें तुमी आमकां सोडूना रे. स्पीड गव्हर्नर घातलो, मायकलान घातलो फोंडान. मागीर तुमी मिटर हाडलो, मोहीन गुदिनो फोंडान घातलो, तेजे हड्ड्यार पयशे घातले. मागीर आनी कितें कितें करुना रे तुमकां. आं इतले करून इतले कोरेडांनी पयशे खावन आमचे वयले आमचेच तकलेर आमची तकली आपडटा तुमी. आं कशें तुमचे पाड पडटले रे. रस्त्यार वयची, रस्ते आख्खे गोंयान म्हणे ह्या वटेन कट मारले त्या वटेन म्हणटा. ह्या गाडयेचें काम करता म्हणल्यार आमकां शिकयली आतां. टॅक्स भरून आमी रोड टॅक्स भरून आमकां रस्तो तुमचो सारको ना. आतां पळया जे तो मनीस येयला न्हू, पळोवया दायान आनी उज्यान खंयचेर प्रसाद लागता तो पळोवया न्हू. त्या कडेन उलयता न्हू ते सरकार. हे तूं ताका मार मरे त्या वटेन सरकारान ह्या वटेन येयलो मरे तेजो सगळे काबार वॉशिंग मशिनान घातले सगळे क्लीन. असलो सरकार हो. आतां लोकांनी चिंतपाचें ते आपालिपा करता आमकां न्हू रे. आमी तांकां आपालिपा करया आतां. आनी हे 27 तांकां मरे कशें धाडपाचें न्हू. काबार करया हांगा जाणा मरे. कित्याक काबार करया जाणा मरे. आमकां हेंचो खरेंच वाज येयलो जेन्ना BJP येयले 2002 तेन्नासून मरे आमकां पिडा लायली रे ती. आतां पासून पिडा आयली. सुशेग ना रे, सुशेग ना रे. आमचे मिशो के सारके पिकयले रे. आमकां डायबिटीज नासली ती डायबिटीज जाली आतां. असले हे सरकारान आमची परिस्थिती केली जाणाय. आतां आमी चिंतलेले देवा कडेन मागलेले CMाच्या तकलेन घाला आनी आमकां एक बाबा न्याय मेळोन म्हणून एक टॅक्सीचो धंदो बरे भाशेन चलचो म्हणून. तो कांय ना. अशें जालें न्हू. राग धरूं नाका तुमी. हांव अशें तें जालें न्हू. हो गोंयान टुरिजम आसूंक फायदो ना. जोडटा कोण? भायले जोडटा भायले. सांगला तुमकां फाटल्या दिसांनी. हांवें सांगलां तुमकां 12 म्हयने रेस्टॉरंट ते जोडटा ते खाता आनी आमचे गोंयकार खाता तांकां भाड्याक दिता आनी हांवें जोडटा आपले भाटां खाल्ली म्हणून. हे आतां हांवें खूब जाणांनी पळयलां. हांगा एक पळयला बे कादा ब्रांकाच्या कुशीक एक सरदारजीन कोणें अंकलाचो जागो खाल्ला आनी तो आतां रडटा. तांकां पयशे जाय न्हू रे. आतां घाला भायर पयशे. हे गोंयकारांक म्हणटा तुमी कोण धंदो करिना. काजवाचे काजू विकता जाणा मरे कॅज्युनट. इतले बोंब मारले डुप्लिकेट कॅज्युनट विकता म्हणून, डुप्लिकेट सोरो विकता म्हणून. तेजेर कोणें एक्शन घेयना म्हणून काल न्यूज पळयलो हांवें कितल्या जाणांक धरले म्हणून. आं हे भायल्या लोकांक तुमी हांगा धंदे करूंक दिताय. गोंयकार 4 आणे जोडटा आनी ते 12 आणे जोडटा. हितून कोणाक फायदो जालो? तांकां आनी सरकाराक. पूण हो टुरिजम गोंयान जावं कित्याक? आमकां ते गोंयकारांक एक धंदो पोट भरूंक मेळना. बोल नासलो बरो. आमी लोकलाचे हेजेर धंदे पोट भरता पुरो. आमकां कित्याक जाय? वयतले सगळे शेतान वयतले कोण सूर काडूंक वयतले कोण आनी खंय काम करतले. खरें हे पळय बाबा आतां हो मरे CM फाटीं फुडें चलता. 10 तारखेर दाखयले तांकां न्हू. आतां कांय उलोवंक सोदिना. कितें म्हाका दिसता ह्या मोहीन गुदिनोन ताका बॅगां पावयली. बॅगां पावले म्हणून मरे हो फाटीं फुडें जाता. हांव ताका सांगूंक सोदता इतले गोंयकाराचे तूं श्राप घेवं नाका. तुमकां मरे म्हारग पडटले आनी खरें म्हारग पडटले. ताका मोहीन गुदिनोक ते गोवा माणसाची पोटां भरूंक जाय म्हणून तो आतां ओगी रावला. आनी फाटल्या दिसांनी म्हणलो आमी गोंयकाराचे प्रश्न मांडटलो म्हणलो आनी केली. म्हणून तुमकां सांगता गोंयकारांक
जी बॅगा ताका पावल्या म्हणून ह्यो तो मरे तोंड धापला आनी कांय जाप काडिना पळया म्हाज्या गोंयकारांनी हांव हो व्हिडियो पळया चला